I stand to support the demands and oppose the cut motion. सगळ्यान पयलीं आमच्या मुखेलमंत्रीक अभिनंदन करता की गोंया भितर NEP तांणी इम्प्लिमेंट केली आनी ताचो इफेक्ट आमकां स्लोली कळटलो आनी बरोच कळटलो. पूण जे गोश्टी जावपाक जाय आशिल्ल्यो इतलीं वर्सां त्या आतां थोड्यो थोड्यो करून जावपाक लागल्या. NEPचेर हांव चड उलोवपाना, पूण सगळ्यान पयलीं बरें दिसता की फर्स्ट टायम म्हाका दिसता NEPन पयलें अशी सिस्टम आशिल्ली आमची एड्युकेशनल सिस्टम की टिचर्स आनी स्टुडंट्स हे दोगूच जाणां भितर कितें तें शिक्षण आनी शिकोवप हाजे भितर आसतालें. ह्या फावटी फर्स्ट टायम ह्या NEP भितर पेरंट्सांचोय इनवॉल्वमेंट तितलोच भरपूर केल्लो आसा आनी एक ट्रायंगल जशें म्हणटा आमी टिचर्स, पेरंट्स आनी स्टुडंट्स, म्हणजे भुरगें घरा कडेन शिकून वतकूच पसून एक आवय बापायन तातूंत इंट्रस्ट दिवचो आनी आपल्या भुरग्याक शिकोवपाक नाजाल्यार ताका आपल्या होमवर्क करपाक नाजाल्यार बाकीच्यो गोश्टी करपाक खातीर हेल्प करचो आनी तोच फिडबॅक जे कितें जाता तें तिगूय जाणां भितर जालें, कॉर्डिनेशन बरें जालें जाल्यार म्हाका दिसता ही NEP पसून बऱ्या रितीन चलतली आनी जाच्या खातीर आज हो सरकार प्रयत्न करता. हांव अभिनंदन करता सरकाराच्या आनी एका गोश्टी खातीर की पयल्या फावटी म्हणजे दिव्यांगा खातीर तांकां गोवा बोर्ड इक्विवेलंट सर्टिफिकेट जे इंटेलेक्चुअल डिसेबल्ड आसा. आज खुबशे भुरगे आसा हू आर व्हेरी इंटेलेक्चुअली म्हणजे इंटेलेक्चुअल आसा बट दे आर डिसेबल्ड, पूण तांकां खंय तरी शिकूनच एग्जाम दिवनूच रिटन एग्जाम दिवनूच तांकां सर्टिफिकेट्स मेळटाल्यो आनी मागीर सर्टिफिकेट मेळटकूच तांकां एम्प्लॉयमेंट मेळपाक नाजाल्यार बाकीच्यो गोश्टी करपाक हें जातालें. पूण अश्यो खुबश्यो गोश्टी आशिल्ल्यो तांचेर इतले इंटेलेक्चुअल आसून पसून तांकां बरोवपाक जमना नाजाल्यार तांच्यो डिसेबिलिटी खातीर तांकां तें शिकप साध्य जायनाशिल्लें. सो ऑनरेबल CMन जे डिसिजन घेतला एलोंग वीथ आवर ऑनरेबल मिनिस्टर सुभाष फळदेसाय, आमचो डिसेबल्ड पीपल वीथ डिसेबिलिटीचो मिनिस्टर, तांणी दोगूय जाणांनी डिसिजन घेतलें की जे इंटेलेक्चुअल डिसेबल्ड आसा तांकां आपल्या स्किलाचेर तांचे कडेन जी कला आसा ऑन दॅट बेसीस म्हणजे गोवा बोर्ड बेस्ड इक्विवेलंट हे तांकां दिवचें म्हणून. आनी म्हाका दिसता दीस वील गो इन अ व्हेरी लाँग वे. आज हे जे डिसेबल्ड आसा तांकां खंय तरी एम्प्लॉयमेंट मेळपा खातीर तांकां कॉन्फिडन्स येवपा खातीर हें खूब मोठ्या प्रमाणान साबीत जातलें आनी त्या खातीर हांव मुखेलमंत्र्याचें अभिनंदन करतां. आज दिव्यांगाचेरूच उलयता आसतना दिव्यांगाचेरूच चड कित्याक उलयता सर, आतां तांचो ह्या NEPन पसून मोठ्या हातून समावेश जाल्लो आसा आनी सगळ्याच सायडीन तांकां आमी सपोर्ट करतात आनी हो सरकारूय सपोर्ट करता, त्या खातीर दिव्यांगाचेरूच उलयता. आज गव्हर्मेंट स्ट्रेस करता की स्पेशल एड्युकेटर्स प्रत्येक स्कुला भितर आमकां जाय म्हणून आनी रिसोर्स रूम जो आसता तातूंत आमकां जाय म्हणून. पूण एका वटेन सरकारान जे कोर्सीस स्टॉप जाल्या नाजाल्यार बंद पडल्या स्पेशल एड्युकेटरा खातीर ते चालूय करपाचो तितल्याच मोठ्यान प्रयत्न करपाक जाय. फाटीं हांवूच एका म्हज्या मित्राक घेवन एका जो डिसेबल्ड आसा ताका आमी एका स्कुलान घेवन गेले, तांचे कडेन सगळ्यो फॅसिलिटीज आशिल्ल्यो पूण स्पेशल एड्युकेटर नाशिल्ले. सो ताणें आमकां सांगलें की आमी ताका एडमिशन तरी दिवंक शकता बट इफ देर इज नो स्पेशल एड्युकेटर टू ट्रेन हिम जाल्यार आमकां ताका एडमिशन दिवन कांय फायदो ना आनी प्रायवेट कोण तरी एड्युकेटर आसात तुमी पळोवपाचें आमकां तांणी सल्लो दिलो. पूण म्हाका दिसता हे प्रायवेट घेवचे परस गव्हर्मेंटानूच जे आमचे कोर्सीस चालू आसा स्पेशल एड्युकेटरा खातीर तेच सपोज चालू दवरले नाल्यार हें केलें जाल्यार म्हाका दिसता स्पेशल एड्युकेटर्स आमकां येतले आनी जे रिसोर्स रूमाचेर आमी स्ट्रेस करता गव्हर्मेंट स्ट्रेस करता तो म्हाका करपाक साध्य जातलें. दिव्यांगा खातीरूच बसीस दिगंबर बाब कामत उलयता आसतना तांणी ही मागणी केली, तांकां बसीस मेळप खूब गरजेचें आसा म्हणजे डिसेबल्ड फ्रेंडली बसीस तांकां मेळपाक जाय. आज आमी पळयतात की एक नॉर्मल मनीस बसीन कसोय ट्रॅव्हल करता तो कोणाय बरोबर वचूंक शकता पूण डिसेबल्डांक ते खूब त्रास आसता. हे आमकां एक एक पळोवन कळ्ळें जेन्ना पासून पर्पल फेस्ट जालें तेन्ना पासून आमचो इनवॉल्वमेंट चड जालो ह्या दिव्यांगा भितर आनी तांचे जे प्रॉब्लेम्स आसा तांचे वेगळे प्रॉब्लेम्स आसा. आज एक नॉर्मल भुरगो आनी दिव्यांग भुरगो हाका कंपेर आमी करूंच शकना. इतले वास्ट हें आसा तरी सुद्दां दिव्यांग आपल्या परिस्थितीचेर मात दिवन ते खूब कितें आपल्यो घडामोडी करीत आसता. त्या खातीर हांव मागतां की ऑनरेबल CMाक की जाता तितले बेगीन तांकां ह्यो डिसेबल्ड फ्रेंडली बसीस तांणी करून दिवच्यो. स्पिकर सर, स्कुलांचेर उलयता आसतना आमचे वास्को भितर 2 स्कुलां आसा, एक गव्हर्मेंट हायस्कूल मेन जे वास्को सिटीन आसा आनी एक बायणा आसा. हांची अवस्था खूब वायट आसा. एक तर स्कुलांतले सगळे स्टुडंट्स आमी शिफ्ट केले आनी दीप विहार स्कुलान थंय दवरून थंयच्यान तांचें शिक्षण सद्या चालू आसा आनी ही 2 स्कुलां जी आसा ती इस्टिमेट जावन टेंडर जावंक पसून म्हाका दिसता इट इज टू बी ओन्ली अवॉर्डेड
म्हाका दिसता फाल्यां वर्क्स बोर्डाक ती वचपा आसा फायल. सो हांव ऑनरेबल CMा कडेन मागता शिक्षणा कडेन पावतकूच तांकां ह्यो सगळ्यो ज्यो फॉर्मेलिटी आसा त्यो करूंकूच जाय, देर इज नो डावट. पूण ताजेर मातशें स्पीडअप करपा खातीर एक कोण तरी इंजिनियर नाल्यार ताजे फाटल्यान घालून वर्क्स बोर्डान त्यो गेल्यो की रोखडेच टेंडर करून, कित्याक रोखडेच आतां जाली जुलय, आतां ते कंप्लीट जाता आनी तांचे रिपेर जाता म्हणल्यार जातली ऑगस्ट सप्टेंबर ऑक्टोबर, रोखडेच दुसऱ्या वर्स येतले. सो एटलिस्ट दुसऱ्या वर्सा पयलीं तरी तांकां हांगा शिफ्ट करून न्यू एकाडेमीक इयर तांचे नव्या दोनूय स्कुलांनी जावचें अशी हांव मागणी करतां. ऑनरेबल CMान आमकां सकाळीच आज सांगलें की आपूण सगळ्या स्कुलां भितर वॉटर प्युरिफायर आनी वॉटर कुलर्स आपूण दिवपाचें एक प्रोविजन केलां. पयलीं ते गव्हर्मेंट स्कुलांसून स्टार्ट करतले. म्हाका दिसता एक बरी येवजण सगळ्या भुरग्यांक वॉटर कुलर्स दिवपाची, पूण ताजे बरोबर प्रत्येक स्कुलान म्हाका दिसता सॅनिटरी पॅड वेंडिंग मशीन्स दिवपाची गरज आसा. आज थोड्या स्टेट्सींनी हें स्टार्ट केलां. आज ते दिले जाल्यार खुबश्यो गोश्टी आमी क्रप करूंक शकतले. खुबश्यो गोश्टी ज्यो एक चली भुरगे उलोवंक शकना नाल्यार हें करूंक शकना ते म्हाका करप. आनी एक इन्सर्नेटरूय ताजे बरोबर सपोज दिलो अलॉंग विथ दी सॅनिटरी पॅड वेंडिंग मशीन्स जाल्यार म्हाका दिसता ताजो डिस्पोजलूय वेवस्थीत रितीन जातलो. आनी त्या खातीर आय डिमांड दॅट बोथ दीस थिंग्स सॅनिटरी पॅड वेंडिंग मशीन्स आनी ताजे बरोबरूच इन्सर्नेटर हे दिवचे. तुमी खंयच्यानूय दिवपा जाता. इवन आज खुबशे CSR आसतले, CSRाकूय तुमी सांगून दिले जाल्यार चड बरें जातलें. स्पीकर सर, ट्रायबल वेलफेराचेर उलयता आसतना हांव सरकाराचें अभिनंदन करता. हांगचें बी आनी आमचें सेंट्रलाचें सरकार डबल इंजिनचें आमी सदांच प्रेस करतात की दोन सरकारां जेन्ना आसता तेन्ना कॉर्डिनेशनाक बरें पडटा आनी बरीं कामां जाता म्हणून. आनी कालूच आमी पळयलें त्या ट्रायबल वेलफेरा खातीर आमच्या भारतीय जनता पार्टीचो सरकारूच पयलीं पासून प्रयत्न करीत आसा. ट्रायबल वेलफेराचेर नाल्यार ट्रायबल जे मनीस आसा ST समाजाचे तांकां न्याय दिवपाचें कामूय बी भारतीय जनता पार्टीचो सरकारूच करता. इवन तांच्यो ज्यो स्किम्स केल्ल्यो आसा त्यो सगळ्यो स्किम्स भारतीय जनता पार्टीन केल्ल्यो आसा. आनी काल जें बिल पास जालां हाजे पयलीं तें काँग्रेसीनूच ऑब्जेक्ट केल्लें. हांव मुद्दम सांगता सगळे लोक आसतना, कित्याक हे सगळ्या लोकांक कळपाक जाय जेन्ना आमी एक गोश्ट करपाक वता तेन्ना कशे काँग्रेसीचे जे लोक आसा ते ऑब्जेक्ट हाडटा आनी ताजेर मात करून काल तें बिल पास जालें. आनी तेन्ना म्हाका दिसता आज खऱ्या अर्थान फाल्यां जेन्ना इलेक्शन जातली आमची 27 जेन्ना ट्रायबल भाव आमचे नाल्यार भयणी तांकां रिजर्वेशन आसतले आनी ऑटोमॅटीक तांकां आपले डेमोक्रेटिकली वॉयस करपा खातीर नाल्यार पॉलिटिक्साचे मेन स्ट्रिमान येवपा खातीर तांकां आमी मदत करतले. त्या खातीर हांव ऑनरेबल CM आमचे प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी हांचें हांव अभिनंदन करता की खऱ्या अर्थान ट्रायबल कम्युनिटीक न्याय दिवपाचें काम भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान केलां. स्पीकर सर, लास्ट राज्य सैनीक बोर्डाचेर उलयता आसतना हांव इतलेंच सांगता की लास्ट टायम आमी 0 आवराचेर एक इश्यू रेज केल्लो. आज जे हे सैनीक आसा जे आमचे बॉर्डर्स राखता, आज सकाळीच आमी एक राखी सैनिकाक म्हणून आमी एक प्रोग्राम केलो. ऑल दीस जे सैनीक आसता जे आमचे बॉर्डर्स राखतात तांकांय फॅमिली आसता, पूण ते जेन्ना थंय बॉर्डर्स आमची राखता तेन्ना आमी हांगा सुशेगाद आसतात. आमकां तांचो त्रास आनी आमचो त्रास हो खूब फरक आसता. आज आमी सुशेगाद आसा, आमकां कसलीच टेन्शन नासता, पूण तांकां ज्या परिस्थितीन अनुकूल परिस्थितीन ते थंय काम करता म्हणजे एकदां -10-12 डिग्री सेल्सियसान ते काम करतात आनी आमचें रक्षण करतात. असल्या लोकांक आमी प्रोत्साहन दिवपाक जाय, तांकां फॅसिलिटीज बऱ्यो दिवपाक जाय आनी ज्यो सरकारान फॅसिलिटीज दिल्ल्यो आसा स्टॅम्प ड्युटी एक्झॅम्पशन आसूं रजिस्ट्रेशन आसूं ते दोनूय हे बेगींतल्या बेगीन दिवचे. तांचे फाटीच एकूच मिनटान काबार लास्ट टायम हो सर्कुलर आशिल्लो की 2 प्रॉपर्टीज तांकां घेवपा मेळटा, तातूंत भितर तांकां स्टॅम्प ड्युटी कमी आसा आनी रजिस्ट्रेशनूय तांकां ना. सो ते फॅसिलिटी तरी तांकां मेळपाक जाय अशें म्हाका दिसता. एक सर्कुलरान ते कमी केल्ले पयर हांवें मागणी केल्या ऑनरेबल CMा कडेन आनी हांव डिमांड करता ह्यो दोनूय ज्यो स्टॅम्प ड्युटी ते मागतात कमी आनी रजिस्ट्रेशन हे दोनूय तांकां कमी करून पयलीं आशिल्ले त्या स्थितीर व्हरचे. देव बरें करूं. स्पीकर तुम्ही पळयतात GNH. Enough said! Enough said, let's end. So I'm drinking in the rhythm, what you're feeling is the vibe. About to make a drink and wanna race it to the tribe. Minutes is the time when I'm bringing in the ride. Enough said, let's end. So I join the tribe.
that all night, that on the floor with that all night.